There was a fire last night in Odda Candolim and Raymond Dias' house. It's completely destroyed, and we'll try to help them from the panchayat side, and we'll request the Honorable Minister Michael Lobo also to help. उजो लागलेलो आहा. फिशरमॅन, ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचें हें घर आनी सायडीक हिंगा रिवर आहा. ते रिवरान नुस्तें धरून बाजारान व्हरोन विकून आपलें पोट पळयताली. घरान चेडवाचें काजार आहा आनी सगळी तयारी चालू आसली तेंची. सगळे कपड्यांक, दोनूय कबडांक तेंचे थिंगा भांगर आसलें, पयशे आसले. काजाराक म्हणून हाडलेले तेणी रिपेर करपाक घर आनी काजाराक खर्च करपाक, आनी तेकाय सगळ्याक टोटल उजो लागून काबार जाल्लें आहा. म्हाका दिसता सरकार म्हणून चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांसून आमी हेल्प करतले, पंचायत आपल्या फंडांसून हेल्प करतले. बऱ्या गूड सॅमेरिटन फुडें सरोन म्हाका दिसता आदार करपाची गरज आहा. आनी हिंगासर जें कितें तेंचें आख्खें हुलपोन काबार जालां, हें घरूय तांकां बांदपाक आदार करपाक जाय. कित्याक की आदलें घर मातयेचें, वयर थिंगा रूफ जो आहा तोय काबार जाल्लो आहा. Whatever help can be given to them by people of Candolim or anybody is well appreciated. हांव म्हाज्या वाटेनसुनूय तांकां हेल्प करतलो. आनी म्हाका दिसता डॅमेज खूब जाल्ले आहा, एक 10-15 लाखाचो डॅमेज आहा असो दिसता म्हाका. एक तेंचे भांगर काबार जाले, दोनूय कबडां आख्खी काबार जाल्ले. 6 lakhs cash. पयशे आसले तेंचे भितर, ते काबार जाल्ले आहा. They could not save anything as उजो एकदांच लागलो. चड करून शॉर्ट सर्कीट जाला आसतलें. We are very much sympathetic to the family आनी आमचे कडेन जाता तितली आमी मदत करतले.